बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवय आमचो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमकां जण एकल्याक नांव आसा आनी थोड्यांक एक न्ही दोन नांव आसात आनी थोड्यांक दोन न्ही 3 या 4 आनी सडीत नांव आसात. एक हप्त्या पयलीं हांव मुंबय पावल्लो. म्हज्याच निमाणे भयणीची धूव जोविटा, ताचें नांव इस्कॉलाच्या सर्टिफिकेटींत जोविटा मारिया पौल इनास मोरास. कोणाची नांवां दिल्या हिंगी म्हण विचारल्या. म्हजी 2 अंकल, डाडाची 2 आनी ताचें सरनेम म्हणालें. गोंयांत गेल्यार आमचे गोंयकार भाव भयणी आयल्यात 4-5 न्ही तांच्या आबाच्या आबातावन सुरू जाता तांची नांवां. इतली नांवां आसल्यार आमकां आनी थोड्यांची व्हडली लांब नांवां आसल्यार आमकां आनीक नांव जोडीचें मेळिच्या. संवसारांत जियेत आसतना आमी कितें करी जाय? नांव जोडी जाय. असलें पावनांगी हांवें केदाळे म्हणचे वॉट इज इन द नेम? ओन्ली स्पेलिंग म्हणचे. नांवांत कितें आसा? वॉट इज देर इन द नेम? ओन्ली स्पेलिंग. पण भावा भयण्यानो, तुझे या म्हजे आमचे नांव गरजेचे न्ही, ताचे नांव गरजेचे. आमी म्हणटा सदैव जावं सोम्याचे नांव, महिमा जावं सोम्याच्या नांवाक, स्तुती जावं सोम्याच्या नांवाक, होगळाप जावं सोम्याच्या नांवाक. आज हांगासर आमी सगळीं सांगता मेळ्ळ्या जेजूच्या नांवान. देखून आज देवाचें उतर आयकत आसतना भावा भयण्यानो, खंयसर जेजूच्या नांवान कोण सांगता मेळटा थंयसर जेजू आसा आनी खंयसर जेजू आसा थंयसर जें कितें जेजून बसलां तें सगळें आसा. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन उमथोच्या मापान तें दिवंक. देखून खंयसर जेजूक सांगता घेवन जेजूच्या नांवान सांगता मेळटा थंयसर जिवीत आसा. देखून फाटल्या कितल्या वर्सां जिविताची जर वळता की ना? हा, कित्याक वळटा? कित्याक वळटा? हांगासर आमी कोणाच्या नांवान सांगता मेळटा? हे सगळें दैवीक मिसां कोणाच्या नांवान? आमी एकामेका खातीर मागचें कोणाच्या नांवान? एकामेकाक बुजोवन दिवची कोणाच्या नांवान? एकामेकाक धैर्य दिवचें कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान. आनी केन्ना आमी जेजूच्या नांवान सांगता मेळटा थंयसर कितें जाता? सर्गेंत हांव येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गेंत हांव येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. बाबा भयण्यानो, सबार जाणांनी म्हाका म्हळें फादर कितली कश्ट, कितली वावंट. आज हें सगळें साद जालां ताच्या कृपे वरवीं, ताच्या त्या कृपेच्या झरी वरवीं, ताच्या मोगाच्या झरी वरवीं. ताणें आमच्या मागण्या आयकून आमकां धैर्य दिवन आमचे थंय तो किरलालो तो भावार्थ घट कर खडपा बरी आज घट कर. तुमकांय त्या भावार्थान सोलोवंक दिल्ल्या त्या मिसांवा वरवीं. देखून भाव भयण्यानो, हांव निजाकी संतोश पावता आनी देवाक अर्गां दिता. हें एसी हॉल, कम्युनिटी हॉल ताच्या माना खातीर, ताच्या महिमे खातीर. हर एक कडेन तुमी करतात तुमच्या गरजे खातीर न्ही. काजारांची हॉलां आसा सुमार, पाट्टेची हॉलां आसा सुमार न्ही. पण हांगासर हें तयार केलां सोम्याच्या माना खातीर, महिमे खातीर. तुमी आनीक ताका वळखा जाय, तुमी आनीक ताका जाणा जाय, तुमी आनीक ताका लागीं सरा जाय आनी ताचेर तावन जिवीत जोडी जाय आनी तें जिवीत हेरां समेत तुमी वांटून घे जाय म्हणल्या उद्देशान. देखून
हेच काम मुखार सण व्हरता आसतना सकळ आमी हात मेळोवन देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जिवंक कशी बरी जर तर आमी जिवंक सलवाल्या तर जेजूक पयलो स्थान मान दिवंक सलवाल्या तर हर एक काम जेजूच्या नांवान करूंक आमी सलवाल्या तर ह्या जेजूचें नांव उखल धरूंक आमी भियेल्या तर जेजू लागीं बक्षाने मागया आनी हेरांक जेजूच्या नांवान स्विकार करच्या बदलाक आमच्या दाईजी म्हणून गी गोत्री म्हणून गी कुटुंबाची म्हणून गी सैरी म्हणून गी थोड्यांक मात्र आमी स्विकार केला हेरांक आमी पयस केला तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदव्यारा देवाक आनी दुख्खा भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सरून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां सुस्नेच्या जिविता पावो सर्गींच्या बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलाय की तुज्या एकल्या आस्पुताक जेजूक ह्या संवसाराक दान तुवें आमची सोडवण केल्याय आनी कोण ताका सत मानतात तो जियेतलो मात्र न्ही ससनाच्या जिवितान भागीदार जातलो म्हणलो भरोसो तुवें आमकां दिलाय तर जेजूच्या नांवान आमी एकठांय जाल्या तुजी भुरगीं एक दैवी खुटाम जावन वो एकवट तूं वाडय आनी सडय आनी ह्या वरवीं हेरांकी तुजी भुरगीं जावन ह्या एकवटांत येवंक तूं वाट उक्ती कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप अध्याय 5 वळू 20 आनी 7 30 आनी 2 पर्यंत आनी 40 आनी 1 पर्यंत ताणें धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सनेद्रीन सभे हुजीर उबें केले उपरांत श्रेष्ठ याजकान ताचो असो विचार केलो त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली पूण तुमी तुमची शिकवणूक अख्ख्या जेरुसलेमांत फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवा काळजय मनशांक न्हय तुमी कुर्सार उमकाळवून जीविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवान उठयला ताचे वरवीं इस्राएल परजेन जिणी बदलूंक आनी ताच्या पातकाचें बोगसणें जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला ह्या सर्व घडलेल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मोचो साक्ष
आपणा खाल जातल्या सोमेस्तांक देवान होस पवित्रात्मो दिला. गमालियेलान सांगलेल्याक सभेचे संदे ओपले. तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वसूंक सोडले. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोषान बरोवन निती सभेतावन फाटीं पडटले आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगडचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर हे. देवाचे बुडकार. सदारी सोम्या गीत तुझे गाता जिनी सरमोजी तुकार पिता म्हाका तू आयकताय मुझे लागी बोलताय मुझे संगी जेसू तू संकताय म्हाका तू आयकताय मुझे लागी बोलताय मुझे संगी जेसू तू संकताय. जुवांक केल्ल्या उगडापणांतले वाचप अध्याय 5 वोळ 11 ते 14 पर्यंत. हांव आनीकी पळोव नासतना म्हाका आयकल्लो लेख मीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. शियासणाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मलगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटाले, जे विशीं मारलेले ते शेळयेक फावो सर्वशी पदवी, तशेंच ग्रेस्तकाय, जाणवाय, बोळ, मान, महिमा आनी स्तुती. आनी सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टेचींच रचना अशें म्हणटाली ते हांवें आयकलें. शियासणार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगळाप, मान, महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. तेदवां त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मलगडे सरपडून नमस्कार करताले. देवाचे उतरें. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. सर्वेस पोराक जय जय जय. तुझ्यो सर्वाच्या भक्तीनी आयता तुझी सर्नियमा पुरबेन हांव पाळटा. तुझे सर्वोपदेश हांव ते पातयता. सोम्या ताचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराक जय जय जय. सर्वेस पोराक जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआं परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 21 वोळ 1 ते 19 पर्यंत. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 21 आनी वोळ 1 ते 19 पर्यंत. John's Gospel chapter 21 verses 1 to 19. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें, सिमोन पेद्रू जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिलेच्या काना शहराचो नतानाएल, झेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर 2 सांगाता आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव माश्टली पागोवंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता.
अशें भायर सन ते दोन सडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडून येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हणून तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बोगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंकूच जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीस तो सोमी म्हणून सिमांव पेद्रून आयकतस मासली पकताना काण दवरलेलें वयलें उस्तर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर फाटीं आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले, सोडून 200 हाती भर जायत. तडी देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक व्हरून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसोनी जाळ पिंदूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याक धैर्य पावलें ना. तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां ताणें दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलोलो 3रे फावटी. जेवण जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमांव जुवांच्या पुता, हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परतें 2ऱ्या फावटी तो विचारी, सिमा, हांव जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं 3ऱ्या फावटी विचारलें, सिमा, हांव जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून 3ऱ्या फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोखऱ्यांक. सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना थुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय, तो दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें पेद्रूक म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. उपरांत जेजून पेद्रूक म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या कांतारांतल्या 17 कोवळ्यां पैकी म्हणजे उणे म्हळ्यार 160 कांतारां पैकी सगळ्या संवसारार जायत्या भासांनी, जायत्या लोकांनी, जायत्या संदर्भांनी गांवचें कांतार जावन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां.
तुझ्या पाया तळाराव तलो तुझे वाटेन हांव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाती सोरसोना तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेन हांव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटी सरसोना. हे तुमकां हर एकल्याक कळीत असलें कंतार. 2007 इस्वेंत हांव पयले फावटी इस्रायलाक गेल्ल्या वेळार आनी थंयसर 40 आनी 5 दिसां वाचून जायत्या जाग्यांनी जायते कडेन जायते फावटी रिट्रीट दिवन आसतना हप्त्यान एक दीस 6 दीस हांव रिट्रीट दितालो पूण एक दीस सगळे पवित्र जागे पळोवंक म्हणून हांव म्हाकाच दवरतलो. तशें एक दीस म्हाका आपोवन व्हरतल्या त्या भयणीन प्रिती म्हणल्या भयणीन एक इस्रायलांत टॅक्सी बूक केली आनी आमी येताना बापाच्या घरा म्हणली ती शिडी कोवळीकान येवनूच गेल्या कित्याक टॅक्सीर ती घालून आमच्या पयनार आयकोंक. आनी ती टॅक्सी जावन आसली एका मुस्लीम भावाची. आमी दिल्ली कोवळी घालिताने आनी सगळो दिसभर सकाळी तावन सांज पर्यंत ती कोवळी बापाच्या घरा म्हणली कोवळी ती वाजोवनूच आसली. तुमी जाणात की भावा भयणीनो सांजेर सगळो दीस खंयसर आमकां वचूंक आसा थंयसर वचून निमाणे ताका कितले दिवंक आसा ते दिताना त्या मुस्लीम भावान म्हजे कडेन एक विनंती केली ही कोवळी हांवें दवरयेत गी म्हणून. हांवें सांगलें तुका कित्याक कोंकणी कंतारा तुका कित्याक ना आतां तूं हें कंतारा सांग नेंगी तुजो अमो करता जेजू. म्हाका बरें लागलें म्हाका परत्यान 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 आयकाय म्हूण जाता. ही सीडी म्हाका दिया न्ही म्हणालो ताका दिली आनी आजून हांव चिंता ती ताजे कडेन आसा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. त्या मुस्लीम भावाक भावा भयणीनो तें कंतार इतलें बरें जालें तर हाजो अर्थ कितें हाजो अर्थ कितें तें बरेंपण तो संतोष ती शांती ती दादोसकाय कोणा वरवीं ताका जेजू वरवीं न्हय झेरी वरवीं. 2 दिसां पयलें ही भयण स्टेल्ला म्हूण ती म्हणली भयण हैदराबाद तावन म्हाका फोन करता ती गांवांत उठपीची काजार जाल्या एका एंग्लो इंडियना कडेन. फादर तुमची इश्ट कोण हांव आतां आयकोन आसा जो ना जा देवाक तुज्या एक पुटी जाली दुसरी पुटी जाली तिसरी पुटी आयकता तुमची एक एक शिकोवन दिसाक 4-5 पुटी आयकता. कितली आयकल्यार पावना फादर कितली आयकता तितली दादोस काय बघता फादर. म्हाका त्या दाडा सकाळी दनपारा सांजे जेवी म्हणल्यार कांय म्हज्या मतीक वचना फादर म्हज्या पोटाक भूक लागना फादर म्हणटात. कित्याक ती दादोस काय कोणा वरवीं ही कृपा कोणा वरवीं ही कुशालकाय कोणा वरवीं जेजू वरवीं. देखीन भावा भयणीनो जेजूचो सांगात आमी जोडला वयतर जेजूचो सांगात तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा वयतर ताजे तोंड मेकळे जावंक विंगड जावंक आमकां नाका आनी जाल्यार आमचें जिवीत परत फाटल्या स्थितीक वेता. देखून आमी म्हणटा न्ही ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಮುಂದೆ ಸಾಗುವೆನು ನನ್ನ
आज तुमकां हें भाग फावो जालां तर हांवें जेजू सवें चलल्या वरवीं जेजू सवें आसल्या वरवीं जेजूक हांवें घट्ट धरलेल्या वरवीं. भावा भयणीनो तुमी खंडीत चलवानात. पूण जेन्ना आमी जेजूक सोडटा ह्या जेजूक सांडटा कितें जाता आयचो वांजेल आमी आयकोवया. जुवांच्या वांजेलांत अवसर 21 वळी 1 John's Gospel chapter 21 verses 1 and the following. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. ते अशें घडलें. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडच्या पयलें अशें घडलें. कितें घडलें एक घडी चित दिया कितें घडलें. सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटात तो आनी तोमास ताचे सवें जवळो म्हणटात तो तोमास गलिलियाच्या काना शहराचो नातानाएल आनी एकलो भाऊ नातानाएल म्हणलो भाऊ जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितर जेबेदेवाचे दोग पूत जुआंव आनी जाकोब आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग आनी हेर दोग जण सांगाता आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें. सिमांव पेद्रू कितें म्हणटा. हांव मासली पागोंक वेता. सिमांव पेद्रू कितें म्हणटा. हांव मासली हांव पागोंक मासली पागोंक वेता. हांव नुस्तें मारूंक येता. ताका विसललो नुस्तें मारूंक गी मासली पागोंक गी. अर्थ कितें भावा भयण्यानो. अर्थ कितें. हांव मासली पागोंक वेता. हांव नुस्तें मारूंक येता. अर्थ कितें. ताका विसललो कित्याक. ह्या फुडां तूं मनशां पागतलोय वय म्हणून जेजू ताका विसलें वय म्हूण. पूण जेन्ना ताणें जेजूक सांडलें तो परत वेता ताच्या पयलेंच्या खामाक. पेद्रू कितें जावन आसलो. मोगर कारवी म्हळ्यार मासली दर्सो. तो आदल्या कामाक फाटीं येता. जेजूसो सांगात तुका आनी म्हाका आमकां तुटल्या वेळा भावा भयणीनो हांगासली हर एकली आमी आमच्या फाटल्या कामाक वेता. देवान तुका ह्या म्हाका आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी होगडायता मात्र न्ही विसराता. जर तर जेजूक वळखलो भाव या भयण जेजूचो सांगात आपणालो भाव या भयण परत ताच्या फाटल्या जिविताक गेला म्हणल्यार अर्थ की ताणें जेजूचो सांगात सांडला. आनी त्या दाळा कोणे पळय जेजूक परगट करीत जाल्लें तोच संवसारी कामांत मेतर जाताना उरले कितें करतात. ते कितें म्हणटात. आमी तुजे बराबर येता. म्हणजे पद आसा न्ही. चल बराबरी चल कुंपारी चल बराबरी चल. हांव येता देखून कुंपाद्रे तूं ये. हांव येता कुमाद्रे तूं ये. तो गेलो म्हणून ओय गेलो. पळया जेजूक सांडून ते गेले. तांची खुशी करून गेले. तांची योजन घालून गेले. कितें जाता ऐका. ताणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता. आमी येता तुजे सांगाता. आमी येता. तूं एकलोच कित्याक. आमी येता या सांगाता. अशें बायसन ते दोणीर चडले. येतात म्हणून सकड कितें मासली धरची जाळां काणयोन दोनीर सडटात. आनी पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सगळी रात तांणी जाळां उडयलीं. कांयच मेळोंक ना. सगळी रात तांणी जाळां घालीं. कांयच मेळोंक ना. सोम्याचो सांगात तुवें सोडलाय तर कांयच मेळना. देवाक तूं विसरला जाल्यार खंयच्याच तूं या आमी सफळ जायना.
कीर्तन 120:8 पहिली वळ कितें सांगता ऐका. जर तर हांगा आसले तुम्ही कोणी भाव या बहिणी सुफळ जावंक नात हे सुफळ जायनात खंयचेय केल्यार सुजे सुफळ जायना तर हाका कारण कितें ऐका. जो मनीस सर्वेस्पराक बी येता पूण कोण मनीस सरस्पराक येता आणि ताच्या वाटांनी चलता आणि जो कोण मनीस सरस्पराच्या वाटांनी चलता तो भागी. तो मनीस भागी. तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. ताका ताच्या हातांच्या वावराचे फळ खावंक मेळटले म्हणटा देवाचे उतर. एक दीस आमच्या मंगळुरांतलो व्हडलो बिझनेसमॅन तो तरणाटो तो म्हणजे सशी आयलो मेळोंक आयलो म्हाका कावन्सिलिंगाक आनी म्हणालो फादर पयले पडी तुमकां मेळचें. हांवें सांगलें कित्याक आयलोय. फादर हांवें कितें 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 केलें हांवें ट्राय केलें फादर खंयचेंय केल्यार हांव मुखार वचना फादर. हांवें हें केलें तें केलें कितलें बिझनेस केलें नमने नमनेचें केलें हें बदलून तें केलें हें केलें. हांवें सांगलें जुवांच्या वांजलांत आवसर 15 आनी वळ 5 कितें म्हणटा. जुवांच्या वांजलांत आवसर 15 आनी वळ 5 कितें म्हणटा विचारलें हांवें ताका. जॉन 15:5 वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे तुम्ही त्या दाखवालीचे फांटे. जो कोण मुजे थंय कोण रावता मुजे थंय रावता आणि जाचे थंय हांव रावता आणि जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ तो दिता. मात्र यथेश्ट फळ दिता. कित्याक मुजे विणे तुम्ही कांयच करूंक कित्याक शकनात. मुजे विणे तुम्ही कांयच करूंक कित्याक शकनात. मुजे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकनात. मुझे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकनात. केन्ना हांवें सांगचें विदाउट जीसस यू आर झिरो बट विथ जीसस यू आर हिरो. विदाउट जीसस यू विल पेरिश बट विथ जीसस यू विल फ्लरिश. आज भाव बहिणी इतले कष्ट आयल्या रे इतले दगदोनी आयल्या रे इतले तुका सोसूंक मेळ्ळ्या रे. आज सोम्या गठ्ठ धर नांव मुखार वचून आसा आनी मनशाक धर नाही बेनाका. देखून आज इतल्या धैर्यान हांव ताजें नांव तुमच्या मुखार काडून ताका महिमा दिवन उलोवंक शकता. त्या तरणाट्याक हांवें दिल्ली जाप तूं चलवालाय भावा कित्याक तुवें ताका गठ्ठ धरूंक न्हय. आज आमी आयकलें सगळीं रात आनी झाडां उडयलीं कितें वाचलें. अशें बायसन ते दोणीर सडले पूण ते राती तांकां ते कांयच राती मेळ्ळें ना. तांकां कांयच मेळ्ळें ना. कांयच मेळ्ळें ना. एक कोरू सहित मेळ्ळी ना. हांवें हाज्या पयलें मुजत्तो दाखला हांवें तुमकां जायत्यांक दिला. म्हाका हें मास्टली धरचें म्हळ्यार बारी पिशें आनी कोणी मास्टली धरूंक येता म्हळ्यार हांव येता म्हूण धांवता. आनी सोम्याच्या सेवेक हांव आयिल्ल्या उपरांत 4 वर्सां पयलें आमचे सैरे म्हणाले आमी मास्टली धरूंक येता. हांव येता म्हणून गेलो तांच्या सांगात. येता जाल्यार आमच्या सांगात आमी गेले आमकां इल्लो वांटो मेळटा न्ही म्हणून गेले हांव सोरकोळ गेले हांव शिरवांत सोरकोळच्या तळ्यांत व्हडल्यो व्हडल्यो माडोवन ज्यो मेळटात म्हणून आनी एक व्हडलो व्हडलो कासो मेळटात म्हणून सुमार 10-12 जाण सगळ्यांत त्या कितें म्हणटात ते खेरे तळ्यांत झाडां इशीन वट्टा काले ते कस्ताळ मात झाडां सांपडटा अश्यो एकच एक मासली ना. तशें म्हणटा म्हणजे सांगत आसलें ना हांगा हाज्या पयलें धर खाली जाल्या आमी पाली मारया. पाली मारच्या गुंडयेंत बरोल्ली मासली आसता घाल्यार पुरो झाड ओडल्यार पुरो मेळटा म्हणून झाडां वन गेल्या पाली मार गुंडयेक. ते गुंडयेक घाले इशीन धांवन तिशीन ओडली झाड वयर काडटना एक्की मासली ना. सगळो दीस सांजेर 6-7 जाता म्हणसर पाटी येता आनी एकच एक मासली आमकां मेळूंक ना. हांवें सांगलें समिया एक दीस रजा काडून गेलो 6 दीस भोवमान पुरो आता आयतार म्हणून तांच्या सांगता गेल्यार एक नुस्त्याची दिवं नाय तुवें एका नुस्त्याची दिवं नाय म्हाका. जेजू म्हणालो पिशा तुका मासली धरूंक विसलां हांवें तुका हांवें विसलो मासली धरूंक घे. तुका दिल्लें काम तूं कर मासली तुज्या तोंडा मुखार कितली जाय तितली हाण घालता म्हणालो. तुका दिल्लें काम तूं कर तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या तोंडा मुखार तुज्या मुखार कितली मासली हाण घालता तूं पळयतलो. त्या दिसा मासली धरूंक हांवें सोडलां
पण मास्टली जायती भाव बहिणी विचार नासतना धरली हाण येतात आणि म्हज्या तोंडा मुखार दोळ्या मुखार हाण दवरतात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून जेजू म्हाका सांगला तुका विसला हांवें मनशां पागूंक तें काम कर, तुका कितेंच उणें जावचें ना. हांकां विसलें कित्या खातीर? पेद्रूक ह्या त्या जवळ म्हणजे त्या तोमासाक नतानायलाक आनी त्याच्या दोगांक जाकोबाक जुवांक आनी दोगांक कित्याक म्हणून विसलें? मनशांक पागूंक. वय मू ह्या फुडां तुमी मनशांक पागतल्यात. तांचे तें काम सोडून ते गेले आनी कितें जालें? कांयच मेळ्ळें ना. देखून मुखार ऐका. दीस उजवाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. होय सगळी रात जाळां उडयल्यारी कांयच मेळना. सगळी रात परत्यान परत्यान उडयतात मेळना. दीस उदेताना जेजू थंय उबो आसा. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. पूण कोणाकच ताची वळख मेळ्ळी ना. इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी. पळय आनी आतां उबे रावन जेजू विचारता गेल्ल्यात न्ही जाळां काणी येवन कांय तरी पडल्या गी, कांय तरी मेळ्ळी गी. तुमी विचारिना ते कितें तरी मेळ्ळें गी. गरी घाल घेताना कायली मेळ्ळी गी म्हणून विचारना ते. जेजून विचारलें कांय तरी मेळ्ळी गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. कांयच ना, कांयच ना. तांणी चिंतलें कोण एकलो तांचे बरीच एकलो विचारता म्हणून. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन आता पळया. ऐका भावा बहिणीनो, जेन्ना जेजू सांगता तुमचे जाळ सगळी रात तुम्ही उडयला न्ही जाळ, पूण आतां हांव सांगता तुमचे जाळ दोनीच्या उजव्याक उडया, उडोवन पळया, उडोवन पळया, तुमकां मेळटली, तुमकां मेळटली. आतां म्हूण ताणें म्हणटास तांणी म्हळें ना सगळ्या राती आमी सगळ्यांनी जाळां घालून ओढून घेवन जालें एकच एक मेळो ना. आतां उजव्याक कशी गेल्यार कितें मेळटा गी. तांणी जाळ उडयलें. म्हळें वय मू म्हणलें जाल्यार तांकां काल मेळटा गोंयटा. पूण जेन्ना जेजूच्या उतराक तांणी चीत दिली आनी देवाच्या उतार तांणी स्विकार केलें, तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. खंय जावन आयली भाव भयण्यानो. सगळी रात कितले कश्ट काडल्यार मेळनातले. आतां जेजूच्या उतरांचेर भरोसो दवरून आनी जेजूचे उतार स्विकार केल्यावर कशी मेळ्ळी. देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडा. तेदा तुमकां कितें जातलें? असली अजापां विजमितां सर्यां जातली. जायत्यांक देवाच्या उतरांचेर भरवसो ना. काल सगळी रात म्हाका न्हीदच ना. हांगा 11 वरां सांगत आसले आमी. मागीर गेले हांव वचून नांव न्हिदी आमकां न्हीदच येना. म्हळ्यार पुरासान कुडीचे आसत जाल्यार मोतींत आयचे खारयेंत मोती घेता जाल्यार इशीन तिशीन गोवन म्हणटाना 3 वरां परत्यान उठलो. 3 वरां उठून इशीन तिशीन गुंताना 3 जावन 5:30 मिनटां जाली एक मेसेज आयली म्हाका. आनी त्या वेळा मेसेजीचे जाल्यार ताचे पयलें हांव जागो आसतना केदां मागण्यार्थ आसता. सोमी म्हजे कडेन उलयता म्हणून उठोवन कितें दी मेसेज म्हणून हांवें वाचली. हांव ह्या पुरासानेन ह्या कंदीन न्हिदोंक म्हाका जायनातल्या वेळार सकाळींच्या 3:45 पावणे 4 वरार काल देव म्हजे लागीं उलयलो. ते कोणा मुखांतर युकेंत लंडनांत आशिल्ल्या मागण्यांत आशिल्ल्या भावा मुखांत पेद्रू म्हणल्या भावा मुखांत 3 दिसाची रितीर करून ती आसात. आनी थंय ताणें ताणें म्हाका मेसेज केली, फादर आयचें सगळें कार्य देव सोलोवन व्हरता, तुमी सोलोवन व्हरची गरज ना. देखून देवाचेर तुमी सोडा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. तें वाचून हांव न्हिदलो. 5 वरां पर्यंत बरी न्हीद आयली. कोणाच्या उतरांचेर? कोणाच्या उतरांचेर? हें आज जाल्लें घडीत. जेजून तांकां सांगलें उजव्याक उडया, तुमकां मेळटली. उडयलें आनी कितें जालें? तांणी जाळ उडयलें.
तवळ मासली इतली पडली की इतली मासली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जाले ना. झाळ वडूंक जाले ना, तितली भरल्या मासली. आणि तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान त्या पेद्रू दाळा लागीं म्हळें, मोगाच्या शिसाक जुवांक जेजूची वळख मेळ्ळी आणि ताणे पेद्रूक म्हळें, सोमीच तो. सोमी तो तुझ्याकडे उरला आनी कोणी नाही, तुका सांगितले आनी कोणी नाही. सोमी सोमी तो म्हणटाना पेद्रू कितें करता, लज मर्याद नासताना तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रून आयकतास मासली पाकतना काडन दवरलेले वयले वस्तूर पेंटाक रेवडावन ताणे सरोवराक उडी मारली. उदका उडी मारलीस. भावा बहिणीनो, असली असली आमच्या जिवितांत कितली जावनात. पण पेद्रू बरी आमी उडी मारल्या की सोमी म्हण कळतास आमी उडी मारल्या की हे सोमीस सोलोन व्हरता म्हणटाना आमकां दय काणयोन आमी मुखार गेल्या अंगी आमी फाटी येता निंगी. हे सगळें सोमी करता, सोमी सोलोन व्हरता म्हण कळ्ळेंच पेद्रू बरी आमी उडी मारूंक जाय. आनी गेलो आनी कितें म्हणालो, पूण हेर शीस मासल्यांनी भरलेले जाळ ओडीत दोणीचेर पाटीं आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले, सोडुणे 200 हाती बर्न जायत. तडीर देंवतास थंय तांणी इंगल्याचो उजो आनी त्या उजार मासली देखली. पळय आनी धरच्या पयलें तर जेजू तांकां मासली बाजून दवरना आसा. खंय धांवन आयली ती, तांकां मेळिल्ली मासली जेजू बात्तालो गी. तडी पावतास जेजू थंय इंगळे कर न्ही, इंगळ्याचो उजो कर न्ही, तातूंत मासली बाजून आसली म्हणटा देवाचे उतार. साबार जाणांक हांवें जायते पटी सांगलां भाव भयणीनो, किर्तन 120 आनी 7 वळ 3, देवाक वळखल्ल्यांक देवाक सत म्हणटल्यांक देव निदिल्ले कडेन दिता म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, सकाळी फुडें तुमी उठशात, सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेळ वेशात, करून ओव्हर टाइम ओटी करून तुमी न्हिदोंक वेशात, गम पिळून दिसपडतो ग्रास सोडशात. गम पिळून इस्रायलांत आसात 5 वरां पावनात, आनी खंय 5 वरां मेळटात पळयता, आनी खंय 5 वरां 15 वरां काम करन वराक 50 शेकेल म्हणून 1085 शेकेल जोडटात. म्हळ्यार हांगाचे एक सुमार तुमी जाणात कितले हजार म्हणून दिसाक. तरी सगळे व्यर्थ व्यर्थ म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस पोर निदेन ते ताच्या इश्टांक, ताका वळखल्ल्यांक, ताच्या भुरग्यांक, ताका सत म्हणटल्यांक, ताका उलो मारतल्यांक, ताका लागीं सरतल्यांक, ताचे सशी धांवन येतल्यांक सर्वेस पोर न्हिदिल्ले कडेन दिता. आमचे मदें हो जाकोब माम बसून आसा. कालच्या मागण्याक तो आयिल्ल्या वेळार एक्टिवा काण येवन आयला, मनी पालतावन मुलकी. ह्या प्रायर म्हाताऱ्या प्रायर तुका एक्टिवा कित्याक मामा, हे 100 रुपयांचे एक्टिवा म्हणलो. हे लाटारी तुका गुजिरी खंय मेळ्ळें गी म्हळ्यार 100 रुपयाचे एक्टिवा ना. थंय एकलो वत्तायकन काड लकीडीक पंदले तिकेट काड आसोंदी एक दी म्हळी खंय आसोंदी एक दी म्हणून 100 रुपया दिवन काण गेली. त्यात टिकेटी ताका एक्टिवा होंडा मेळ्ळा. आपल्या इश्टांक देव निदिल्ले कडेन दिता. श्रुती प्रकाशन म्हणून आमचे ते प्रिंटिंग प्रेस आसा काटपाडी, आमचो भाव प्रकाशन प्रवीण, ते तांचे काम करता. सडावतान तांणी करचें पुराय इगर्जेचीं कामां आनी आमचे पुराय बूक आनी कितें आमचे पुराय प्रिंटींग आसा तांणीच केलां. तांणी केदाळ अशें येवंक ना. तांणी अशेंच ना कोणें सांगलें की काडली टिकेट. सकाळी मेळ्ळें कार एक्टिवानी कार, ते 12 लाखांची. आमचे मध्ये हांगा फर्मीन बाय म्हणून आसा, तिजो पूत विल्सन दुबय आसा. ताणें आनी ताच्या सांगात आसल्यानी ते येताना गांवाक येताना ते ड्युटी फ्रीन ते एक टिकेट काडली की आसोनी. तांकां उठलें तें बाईक 100 लाखांचे बाईक. लक्की न्ही तुमी कितें म्हणटात, वॉट ए लक्की फेलो. ఇలా కోడి బండిజ్జి జెత్తొందే ఉల్లా याव देवर कोरपेर ते उठाचे म्हणना आपल्या भुरग्यांक ते निदिल्ले कडेन दिता म्हणटा देवाचे उतर. परत वास सकाळी फुडें तुमी उठशात, सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात, घाम पिळून दिसपडतो ग्रास सोडशात, घाम पिळून तुमी दिसपडतो ग्रास जोडशात.
तरी सगळे व्यर्थ सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस पोर निदेन तें दिता. ताका वळखल्ल्यांक ताज्या भुरग्यांक ताज्या इश्टांक ताका सत म्हणटल्यांक न्हिदल्ले कडेन न्ही दिता. साबार जाणांक येवना आज पयले पटी आयली आनी आतां जायतीं भायर गेल्या वेळार जायतीं जाणां म्हाका मेळूंक आयलीं. भितर येतना हांगा जाल्ली ती दादोसकाय हांगा इतली जाल्यार सरकार कितली जायत फादर म्हणटात. म्हज्या तोंडांतली उतरां न्ही, म्हज्या तोंडांतली उतरां न्ही भावा भयण्यानो. ही दादोसकाय एसी वरवीं म्हणची ती नाका. थोड्यान सांगलें एसी उणी करप आता येवंक आता पांगुरीचें पडटा. ही दादोसकाय तुमकां बायले कांयच तुमकां आड्या नाशें आनी येणे तेणे पळोवंक तुमकां अवकाश दिनाशें. सोम्याचें उतार आयकत आसतना इमेलची दादोसकाय. देखून पेद्रू म्हळें न्ही गी आमी वचता मार्काच्या वांजेलांत आवसवर 9 आनी वळ 5 तावन आयका. मार्काचो वांजेल आवसवर 9 आनी वळ 5 तावन. तवळ पेद्रो जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी अंगास आसलेले बरे. ताबोर गुड्यार जेजूचे रुपांतर जाल्लें पळोवन ताका मेळिल्ली ती दादोसकाय पळोवन जेजू समेत तो मेळिल्लो संतोष उल्हास भोगताना पेद्रू कितें म्हणटा, मेस्त्री मेस्त्री आमी हंगास आसलेले बरे. मेस्त्री आमी हांगास आसलेले बरे. आसचें बरें. कित्याक आमी 3 तांबू मारया. आमी 3 तांबू मारया. तांबू म्हळ्यार कोत्ताले टेंट म्हणटा आमी. तांबू मारया. एक तुका, एक तुका, एक मोइजेक, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. एक एलियाक न्ही आमकां न्ही पेद्रूक जुवांक जाकोबाक न्ही तांकां 3 तांबू मारता आमी. एक तुका, एक एलियाक, एक मोइजेक. पूण आमी ह्या परिस्थितींत ह्या जाग्यार हांगा तुजे सगळें आसोंक कशी व्हरता. आमकां तांबू नाका, आमकां तूं जाय. खंयसर जेजू आसा ते जाण आमी तांबू पळोवंक वचना. आनी खंयचे संवसारी रितीन कितें मेळटा, कितें खावंक मेळटा, जेवंक मेळटा म्हणल्यार आमी चिंतिना. देखून मोरी जेच्या पांया तळा बसून आसली पूण मारता पुरपुरता. मारता बोब मारता. मारता सुरसुरता. मारता जेजू कडेन येवन आपल्या बहिणीचे विशांत फिर्याद मांडटा. दिसाना पळय त्या गोड्याक तूं आयला म्हूण तुज्या पांया तळा बसलां तें. हांव हांगा कितें करता, एकलेंच कातरता, तासता, चिंता आनी उकोडता. म्हणजे जेजून कितें म्हळें, मारता मारता तूं संवसारी विशांतच संवसारी कामांतच मग्न जालाय पूण मरयेन बऱ्यांतलें बरें मेसलां. कितें तें जेजू सवें आसोंक, जेजू सवें रावंक, जेजू सवें चलोवंक, जेजू सवें जियोंक. देखून भावा भयणी मुखार कितें जाता, जेजू त्यो माश्टल्यो बाजून आसा. तांणी धरिल्ल्यो न्ही, तांणी धरच्या पयलेंच तांकां तयार करून दवरलां तें जेवण. देखून म्हणजे कंतार आसा न्ही, सर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला, सक्कड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण. तुमी केलां वय मू जेवण? तुमी केलां न्ही? या तुमी हाडलां, बुती हाडल्यात गे बुतयो? टिफीन हाडल्यान गी? पॅक करून हाडलां गी? ना न्ही पात्र तुमी दितात म्हणून आमकां गोत्ता आसा वय मू. हांवें दिवचें न्ही बेनाका. देखून लुकाच्या वांजेलांत आवसवर 14 आनी वळ 15. लूक चॅप्टर 14 वर्स 15. त्या जेवणांत, सोम्याच्या जेवणांत, सर्गीच्या जेवणांत कोण भागीदार, ती निजायकी कोण म्हणटा देवाच्या उतर ऐका. जेवणार बसून आसल्या मोदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू संवसारी जेवणार बसून असलेल्या एकल्यान अशें म्हळें, देवाच्या राजांत जेवणाक देवाच्या राजांत, सर्गीच्या राजांत जेवणाक बसता तो मुनीस भागीस सै.
देखून हांगा ताणें आपोवना ताणें जेवण दिवना ताणें पार्टी दिवना म्हणलें नाका भावा भयणीनो. म्हणजे 21 वर्साच्या दैवीक मिसावांत खंयच्याय पार्टेक आपोवण्यांक हांव वचना, म्हाका तें गरज म्हणून दिसना. पूण असल्या जेवणांत भाग घेवचें म्हळ्यार म्हाका संतोष. असलें जेवण तयार करचें म्हळ्यार व्हरतो संतोष. जेजून आपल्या शिसांक देंच जेवण तयार केलें. ती इंगळ्यार कितें मासली भाजून आसली आनी थंय उंडोय आसलो. मात्र न्ही मासले थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरिल्ल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. मागीर सांगता तांकां आनी इल्ली हाडा, तुमी धरिल्ली हाडा. आनी देखून सिमांव पेद्रू दोणी सोडून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो. पळया न्ही जेन्ना देव दिता कुरवो दिना. जेन्ना देव दिता तारुबुताय दिना, एर्ल्यो दिना. जेन्ना देव दिता आयकलें मग जाळांत 153 वोडल्यो मासल्यो. जब भगवान देता है चप्पर फाड़ के देता है. जब इंसान देता है चप्पल उठा के देता है. काले म्हणे इसरले जाय तुका जाल्यार आमकां आनी कितें देवाचेर भरवसो ना, पत्तेनी ना, भावार्थ ना. देवाचें उतर आयकून तरी समजून घ्या भाव भयणीनो. ताज्या उतरां कल्ती मान घाल्यार असली अजापां विचित्रां इल्लेशें न्ही, थोडेशें न्ही, मातशें न्ही. आमच्या गोंयच्या भावांनी म्हणचे मातशें न्ही, खूब दिता. 153 व्हडल्यो मासल्यो. आनी इतली मासली आसोनी जाळ पिंजूंक नातले. मात्र न्ही देवान तांची जाळी पाड करूना. देव दिताना तुका वायट कर दिना. देव दिताना तुजे इल्ले नाश कर दिना. इतल्यो व्हडल्यो मासल्यो 153 मासल्यो दिताना तांचे जाळ पाड कर दिवना. तांचे जाळी ताणें सांबाळले. म्हळ्यार अर्थ जेन्ना देव तुका आनी म्हाका आमकां दिता भाव भयणीनो, खंय गे आमी वगडावन मागीर जोडचें न्ही. देव तेंय राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. देखून त्या कंतरांत आमी म्हणटा न्ही, पोटलून धरता सांबाळून व्हरता मोगान आमकां खंयचें जेजू आपयता. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपय ते दाळा पुटलुनी धरता सांबाळणी व्हरता मोगान आमकां. जेजू ते तुमचो भावट घट करा, तीर करा भाव म्हणे जेजू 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 एकच ना. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. जेजून तांकां सांगलें म्हाका इल्लें तयार करा म्हणून. येया आनी जेवा सगळें तोच तयार करून दिता. हें आतां पुरक तयार करून दिला कोणें तुमकां पात जेरीन वय मू. हांगासर आज येवचें भाग, हांगासर बसचें भाग, देवाचें उतर आयकुचें भाग कोणें करून दिलां? जेजून केलां, आमी न्ही. आमी ह्या विशयान कांयच ह्या विशयान आमी हंकार या गर्व चिंतिना ना. आमी कोणूच न्ही. जायत्या भावा भयण्यांक तांची ती उर्बा, तांचो तो मोग, तांचो त्याग, तांचो सॅक्रिफायस हें सगळें जेजूच्या मोगा वरवीं. मुखार तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी दैर पावले ना. तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाल्ले. देखून भावा भयणीनो, डोंट डाउट, यू आर आउट. यू डाउट, यू आर आउट. हांवें जायते फावटी सांगलां तुमकां, डाउट यू आर आउट, बिलीव यू विल लिव. दुबाव नाका. सोम्या थंय तांकां दुबावच ना, तो सोमीस म्हणून तांणी सत मानलें. साबार जाणांक देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत वैगी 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 मागीर वैगी जाता, कडगी जाता, कणगी जाता. दुबाव
देवाच्या उतराक दुबाव नाका. कालच्या शिकवण्यात त्याने सांगले तू सत मानशी तर आम्ही वाचता जुवाच्या वांजाला 11:25 जॉन चॅप्टर 11:25 जॉन चॅप्टर 11:25 जेजून तिका सांगले जेजून मार्ताक सांगले हांवूच पुनर्जीवन हांवूच पुनर्जीवनपण आणि जीव. हांवूच जीव. जो कोण म्हाका सत कोण म्हणटा म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार तो जियेतलो मरत जाल्यार जियेतलो. आणि जो कोण जिवंत आसा आणि कोण जिवंत असा आणि म्हाका सत म्हणता आणि कोण म्हाका सत मानता तो सासनाक मोर आसोना. तो ससनाक मोर आसोना. हे तू सत मानताय हे तू सत मानताय. सत मान. आम्ही वाचल्या तू मार्काच्या वांजाला 16 आणि 15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संसाराच्या सर्व देशांनी वसा देशाने वसा आणि सर्व रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत मानिना कोण सत मानिना ऐका ताचेर ख्यास्तीचे फर्माण ख्यास्त. पडतले. कोण सत मानिना ताका ख्यास्त. कोण सत मानता ताका पेस्त. कोण सत मानिना ताचेर या ताच्या कुटुंबाचेर येतली ख्यास्त. पण कोण सत मानता ताका आनी ताच्या कुटुंबाक जातलें पेस्त. देखून आमी गायता न्ही जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडता. जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता ससान जिवीत जोडता. तू सत मानताय तुका पेस्त. तू सत मानिनाय तुका मेता ख्यास्त. देखील शिसानी सत मानले आणि दुबाव नासतना तांणी सत मानले. तू वैगी म्हणून विचारून कोणा धैर्य मेळ्ळें ना. आणि तितल्यार जेजू फुडें सरलो आणि उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तांचो काय म्हणटात दुबाव परतान ताणें पयस केलो. उंडो तांकां खावंक दिवन मासली तांकां तयार करून दिवन तांचो दुबाव पयस केलो. आणि तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिसती पडलेलो हे अजाप हे कित्याक? तिसरे फावटी. हे अजाप कित्याक? जिवंत आसतना इतली अजापां करून आणगी मेल्ल्या उपरांत परत हे अजाप कित्याक? मुखार ऐका कित्याक म्हळ्यार कोणाक जेजून विसरलो ताजो शिस जावन विसरलो ताजें काम मुखारसून व्हरूंक विसरलो. तोच कितें करता दुसऱ्यांक सांगाता घेवन नुस्तें भागूंक या मासली मारूंक वेता. देखून आतां हे अजाप करून जेजू परत सिमांव पेद्रूक विचारता कितें म्हणून. जेवण जातास जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो. आतां ऐका जेजू हांगासर सिमांव पेद्रूक कितें म्हणून आनी कशें आपयता ऐका. सिमांव जुआंवच्या पुता पेद्रू खंय गेलो. जिवान जाल्ल्या उपरांत येत पेद्रूक जेजू पेद्रू म्हणून आपयना. कितें म्हणून आपयता? सिमांव जुआंवच्या पुता म्हणून आपयता. पेद्रू खंय गेलो. मातेवाच्या वांजेलांत 16 आणि 16 थंय सिमांवच्या पुताक जुआंवच्या पुताक सिमांवक जेजू एक नवें नांव दिता. त्या नांवाचो अर्थ कितें ऐका. मॅथ्यू 16:16 मातेवाच्या वांजेला 16 आणि 16 सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो. आतां जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक भागी तू सिमांव योनाच्या पुता म्हळ्यार जुआंवच्या पुता. कित्याक हे तुका उगडापें केल्लें तुका उगडापें कोणी मनशान न्हय बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता तू पेद्रू म्हणजे कडप. हांव तुका सांगता तू पेद्रू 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 तू पेद्रू म्हणजे खडाप. तू पेद्रू म्हणजे खडाप. तू पेद्रू म्हणजे खडाप. म्हणजे खडाप. पूण आतां तुमी कितें आयकलें? पेद्रू खंय गेलो. आतां पाटी वचून वास सिमांव जुआंवच्या पुता म्हणटा. ऐका सिमांव जुआंवच्या पुता पेद्रू खंय गेलो. भावा बहिणीनो जायत्यांका जो अर्थ या खरी समजून येना
त्या दिसा जेजून ताका नवें नांव दिलें पेद्रू म्हणजे खडाप. पेद्रू म्हणजे खडाप. पेद्रू म्हणजे खडाप. ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजी पवित्र सभा. खंयच्या खडपाचेर? खंयच्या खडपाचेर? पेद्रूच्या भावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर. देखून आतां ताणें भावार्थ सांडून तो मासली धरूंक वेताना, जेजूक सांडून तो नुस्तें मारूंक येताना जेजू कितें म्हणटा ताका? पेद्रू म्हणून आपयना, खडाप म्हणून आपयना, बदला कितें म्हणटा? सिमांव जुआंवच्या पुता म्हणटा. देखून देवान दिल्ल्या नांवाक अर्थ आसा. देखून ती एक पावटी न्ही, 3 पावटी जेजू ताका विचारता, सिमांव जुआंवच्या पुता, हाचे प्रासड तूं म्हजो मोग करता गे. हांचे प्रासड तुका हांवें पयलो न्ही आपयल्लो आनी तुका हांचो लिडर न्ही केल्लो, मुखेली पुडारी, मुखल्यान वचूंक फुडें वचूंक. पुडारी म्हळ्यार फुडें वेसो, मुखेली म्हळ्यार मुखार वेसो. हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी ताणें जाप दिली, ताणें जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. एक पावटी विचारलें गी जेजून. जेजून सिमांव कितले पावटी विचारलें? 3 पावटी विचारलें. कित्याक 3 पावटी विचारलें? येत्त पेद्रू, तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त, तूं देवाचो पूत, तूं क्रिस्त म्हणून ताणें साक्ष दिल्ली पळय मो. त्यात पेद्रून जेजूक धरून व्हेल्ल्या वेळार 3 पावटी कितें केल्लें? ताका तिरस्कार केलो, या नेगारलें. देखून तूं हांगासर जेजू ताका 3 पावटी सवाल घालता, तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी पेद्रू म्हणटा, वय हांव तुजो मोग करता. तर सर रे म्हज्या, तूं खरेंच म्हजो मोग करताय वय तर सर रे म्हज्या. दुसऱ्या फावटी विचारलें, तूं खरेंच म्हजो मोग करताय तर सर रे म्हज्या. तिसऱ्या फावटी जेजू म्हणटा, तूं खरेंच म्हजो मोग करताय वय तर सर रे म्हज्या. सर रे म्हज्या. बोकऱ्यांक, शेळयांक सोरोंक सुलाभ, बोकऱ्यांक सोरोंक तितलें सुलाभ ना. बोकऱ्यांक शिंगां आसतात व्हडली व्हडली, झून जाल्ले आसतात, सर बेल्ले आसतात. शेळयो पाप, आवद बसवा, अल्ला बसवा. पूण बोकरे, बोकरे तशें न्ही. म्हजो मोग करताय तर सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. भावा भयणीनो, आज बोकऱ्यां सोरोंचे सोड, शेळयो तुदूस पाटल्यात. कित्याक आमी पेद्रू बरी जाळांक आनी येवन आमच्या पयलेच्या कामाक गेल्या. म्हजेर इतली अनवरां आयल्यार, इतलें म्हाका सोसूंक मेळ्ळ्या रे. देवान दिल्लें काम 21 वर्सां पयलें म्हाका दिल्लें काम हांवें सोडूंक ना, हांव सोडचो ना, भियेनाका. आनी हांगा हें उबारलें 5वें, हें सांगाता मेळोंक आयकोंक, हें 5वें हॉल, ह्या 5वें मंदिर म्हणीत. तिसऱ्या फावटी विचारल्या उपरांत कितें म्हणटा जेजू? जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. आनी सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूं स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून. तरणाटो आसतना आमची खुशी न्ही गी, खंय जाल्यार वेता. पोरेकल्यान म्हळ्यार ताका ते थोड्या बोकऱ्यांक सोडटात न्ही, काल्याक सोडटात म्हणटात ते तांकां, तशेंच बोंक सोडटात, कालिंगी नांव आसा ते. तशें थोड्यांक तरणाटपणार कोणाय वरी कंट्रोल करूंक जायना, बोन आसतात. तुज्या तरणाटपणां तुका जाय जाल्ल्या कडेन तूं येतलोय. तूं स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतालोय. देखून तूं मासली धरून गेलो न्ही, तो पेंगटाक तूं आलो बांदून, चलो मैं जा रहा हूं, तुम लोग आ जाओ, हांव येता तुमी येया. तरणाट आसतना तुज्याच पेंगटाक बांदून तूं येतलोय. पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तारून धरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. म्हणल्यार अर्थ कितें भाव भयणीनो, आमची खुशी करतना आमकां जाय जाल्ल्या बरी आमी जिवेत. तेदा कश्ट आमी सुकोवन कान घेत, दुखदोनी आमी सुकोवन कान घेत, आमचेर येवचे अनवारां अवघड आमी सुकोवन कान घेत, आमची खुशी. पूण देवाच्या कुशेकाल तिमान घालतना कितें तुजेर या म्हजेर आमचेर येता तें आमच्या वरी सुकोवन कान येवंक जायना. आज वो संदर्भ, वो अवकाश तुमकां हांगासर मेळ्ळा तर ह्या फाटल्यान आज कितें जालां म्हणलें तुमकां बेगीन सांगता. आयच्या पयल्या वचपांत अपोस्तलांची ती कृत्यां, अवस्वर 5 ओळ 27 तावन ऐका.
Acts chapter 5 verse 27 to 32 आणि मागीर 40 and 41 ऐका ऐकडी. तांणी धर्मदूतांक भितर हाडले जेन्ना देवाची खुशी करताना धर्मदूतांक कितें जालें, तांणी धर्मदूतांक भितर हाडलें आनी सनेद्री सभे हुजीर उबे केले आनी सनेद्रीन सभे उजीर उबे केलें. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार तांचो केलो, विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुम्ही शिकय नये. तुमकां एकच ताकीद दिली आमी, त्या मनशाच्या नांवान जेजूच्या नांवान तुम्ही कांयच शिकय नये म्हणून तुमकां ताकीद दिल्ली. म्हणून आमी तुमकां खडक ताकीद दिल्ली. पूण तुम्ही तुमची शिकवणूक अख्ख्या जेरुसलेमांत फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुम्ही सोदतात. आतां पळय ऐका ऐका, इतली धगधनी खडक तांकां ताकीद बेस्टवणी. पूण पेद्रू जेजूक जाप दिल्या उपरांत, जेजूक समर्पीत जाल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा ऐका. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, ऐका, खऱ्या शिसाण दिवची जाप खरोच तूं जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार तुवें या हांवें आमी दिजय ही जाप. कितें ती जाप? आमी देवाक खाल जायजय, आमी देवाक खाल जायजय, मनशांक न्ही. जायत्यांक तुमकां आयकोंक मेळना. या तुमी हेरांक सांगला जावं पुरो हांगासरल्या थोड्यांनी, तो ताका खाल जावं ना. वय हांव मनशांक खाल जायना, पूण हांव देवाक खाल जाता. कित्याक हें काम म्हाका देवान दिलां, मनशांनी दिवना. मनशांनी दिलें जाल्यार मनशाचें काम करतालो. ह्या कामाक देवान विसरून काडला. देखून हांगाय जेन्ना जेजून तांकां विसरून काडलें जेजूच्या कामा खातीर, म्हाकाय देवान विसरून काडला ताज्या कामा खातीर. देखून पेद्रू बरी हांव तुमकां उक्त्यान सांगता. कितें सांगता तें वाच. आमी देवाक खाल जायजय, आमी देवाक खाल जायजय, मनशांक न्ही. मनशांक न्ही. तें बरयलां. अपोस्तलाच्या कृत्यां 4 आणि 19. Acts chapter 4 verse 19 ऐका. परत जुआंव आनी पेद्रू परत थंयसर तांची तणकी जाल्ल्या वेळार तांकां थंयसर सनेद्रीन सभे मुखार हाडल्या वेळार ते कशे उलयतात पळया. पूण पेद्रून आनी जुआंवन पेद्रून आनी जुआंवन तांकां जाप दिवन म्हळें, तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवा मुखार खंयचे सोमा. देवाक आयकोनचे प्रास तुमकां आयकोनचे समावे. ऐका ऐका, तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणीव आयना देखून तुमी भिवकुरे मनशांक भिवून आनी संवसारांतल्या अधिकाऱ्यांक हांव म्हणजे म्हाका म्हणल्या पदवेदारांक भिवून तुमी देवा हातान पयस जाता. देखून तुमची जाळां कितली उडयल्या कांय मेळना. हांव देवाक भिवून म्हजें काम करता, देखून खंय जाळ उडयल्यार जाळ पिनासतना व्हडलो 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 व्हडले शेवटे कुरवणी. देखून भावा भयणीनो तुमकां सांगता, आमी कितें वाचलें, देवा खाल जायजय, मनशांक न्ही. तुम्ही खुर्सार उमकळोवन जिविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जीवन उठयला. ताच्या वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी ताच्या पातकाचें बोक्साणें जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर्व घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोचो साक्ष. पळया परिवर्तन पळया. आता कोणाक साक्ष दिता तो? कोणाक साक्ष दिता? मासली धरून गेल्लो वय, पूण आता पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत कोणाक साक्ष, कोणा प्रकट करता, कोणाचे काम करता? पळया न्ही. देखून हांवें तुमकां इतलें सांगचें, जेन्ना देवाचो प्रेरक आत्मो तुजे ते ना जाल्यार आमी संवसाराचें काम करता, पूण देवाचो आत्मो तुजे ते तुका चलयता वय तर आमी सोम्याचें काम करूंक शकता, धैर्यान करूंक शकता. कांयच भियोवची गरज ना. देखून उपरांत 40 एक वळ ऐका. थंय तांकां जायतें सोसूंक मेळटा, आत्मान सोसूंक मेळटा, अवमर्या सोसूंक मेळटा. ऐका. गमालियेलान सांगलेल्याक सभेचे संदे ओपले, तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलय नये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचून सोडले. किस्त ताकीद उलय न्हय, ताच्या नांवान उलय न्हय, ताका प्रकट करी न्हय, जेजूक मुखार हाडून. आजी सगळें कितेंय करा तुमी, पूण हांगा जेजूक प्रकट करी नाकात. तितलेंच सगळ्यांचें कंडिशन तें. तुमी हॉलांत कितलोय नाच करा, कितले पार्ट्यो करा, कितले हें करा, काम करा, ओन्नी जेजूक प्रकट. आता कितें जाता मुखार ऐका. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोषान बरोवन निती सभेतावन पाटी परतले. कालच्या शिकवण्यात ते सांगले भाव भयणीनो, फाटल्या एका वर्सान कितली निंदा,
कितले कितले हांव मर्याद कितल्या कडेन वचून कितल्या जाणां उलयतना ह्या फाटल्या हप्त्यांतच एपटी सकाळीं धांवलो एपटी दनपार धांवलो एपटी सांजे धांवलो हांगा थंय हांगा मागीर राती येतना हांवें सांगलें सोम्या कित्याक धांवाचें म्हाका अशें कोणा खातीर धांवाचें कित्याक हांव मर्याद मागीर कालच्या दिसा हांवें देवाचें उतर हेरांक दिवच्या पयलेंच पोरच्या राती देव म्हजे कडेन उलयलो जावं पुरो लोकां मुखार तुका हांव मर्याद ह्या कामा वरवीं ह्या सगळ्या समस्या वरवीं कश्टा वरवीं तुका हांव मर्याद म्हूण बघता पूण आज म्हाका तुवें घट्ट धरलेल्या वरवीं हांव तुका कितें करूंक वेता तुज्या मुखार कितल्या जाणांक म्हजी वळख दिवंक वेता कितल्या ताचे उपरांत कालच एक 2 पुटां म्हाका आयल्यात ईमेल आयल्यात सुमार एक 20 जाणां तावन थोड्यांनी म्हळ्यार फादर तुमचें देवाचें उतर आयकनासतना न्हिदोंक नाका आमकां कितले फावटी आयकले पावना तें एकला म्हणलें तुमी सांगिल्लें तें उतर म्हाका धर नाका तें ताका धरा म्हाका धर नाका तें ताका धरा म्हाका आयकनाका ताका आयका म्हणलें उतर परत परत म्हज्या मतीक येता म्हणून तें हांव कितें सांगूं सोदता भाव भयणीन लोकां मुखार हांव मर्याद पूण ताचे मुखार तुका सभारपटी साक्ष दिल्या तुमकां सकट तुका गुन्यांवकार करतात वय मू त्या प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रियेकी सकडांनी गुन्यांवकार केलो वय मू जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 8 आनी वोल्दा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 10 त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या स्त्रियेक जेजू कितें म्हणटा आयका जेजू नीट उबो रावून तिचे लागीं म्हणालो बाये बाये, सकड खंय ते सकट खंय कोणेय तुका गुन्यांवकार केली या सगळ्यांनी मनशांनी तुका गुन्यांवकार केल्ली पूण जेजू मुखार तांकां परत करून तांकां धैर्य मेळ्ळें ना नादनिया म्हणाली ती नादनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हळें जेजून तिका म्हळें हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना लोक म्हणटालो मांडू दी पूण देव तुजेर गुन्यांव मांडिना देखून भाव भयणीनो पेद्रुकी कश्ट आयले खंयच्या नमण्याचें मोरान ताका येता म्हूण जालें वय पूण हे सकट आमी कित्याक सोसून वरीचे आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा 26 मालगडे देखून हांगा 26 जाणांक वॉलंटियर जावन हांवें आयच्या दिसाक हांगा 26 जाणांच्या माथ्यार चोप्यो आनी तांच्या गळ्यान बॅज आसा 26 जाण कित्याक आयच्या दुसऱ्या वचपांत कितें आयको मेळटा आवस्वर रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्सेस 11 to 14 हांव आनीकी पळोवन आसतना आता ऐका हे कित्याक हे सगळे कश्ट आमी कित्याक सोंसीचे हे आयिल्ले दोगदोनी कित्याक सोंसीचे आमचो भावार्थ कित्याक दोंडोळोंक नजो आमचो बरवसो कित्याक घट उरचे ऐका आता ऐका मुखार तुका आनी म्हाका आमकां राखोवन आसच्या त्या वैभवांत त्या महिमेंत त्या देवाच्या राजांत आमी रिक्षे खातीर ऐका हांव आनीकी पळोवन आसतना म्हाका आयकल्लो लेख मीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो अब्बा ह्या दाळ्यान संतोष पावचे लेख मीत नातले आमी कितले जाणांगा हॉल भरला आनी इल्लो लोक उबे रावला थंयसर लेख मीत नातलो लोक आनी तांचो ताळो कितें म्हणून शिंयासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणाले व्हडल्या ताळ्यान ते कोणाक महिमा दितात कितें म्हणाले जीविशी मारलेले ते शेळयेक त्या फावो शेळयेक फावो सर्व पदवी त्या शेळयेक फावो पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय त्या शेळयेक फावो ग्रेस्तकाय जणवाय त्या शेळयेक फावो ग्रेस्तकाय आनी जणवाय बोळ मान महिमा आनी त्या स्तुती शेळयेक फावो मान महिमा देखून म्हणजे आता नव्या कॅसेटींतले कंतार आसा सर्गी सोदाबाजो म्हणल्यार सिडींत आसा मान आनी महिमा जावं तुका बापा अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां मान आनी महिमा जावं तुका जेजू अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम करता देखून आमी हर एक दिसा मिसाच्या बलिदान म्हणा नांगी कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तू जिन्स ससनाच्या माईकाल्या कान दुसऱ्यांक दितात ससना ताकाच ती पावो खाण कित्याक दुसऱ्या दितात देखून भावा बहिणीनो हे गरजेचे सरकार ताका मान ताका महिमा ताका राजवट ताची राजवट की ताची पदवी आणि सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि दर्यान असलेली म्हणजे सगळे सृष्टीचीच रचना अशें म्हणटाली आमी अशें म्हळ्यार कितलो संतोष देव संतोष पावतात आमी ताका महिमा दितना सरकार ते संतोष पावता हांगा मोसर पावतात पावन दीत
हे मोसराळे तांकां मेळोना पुरो वैरूच धाडटात आमकां कांय दिनात म्हणटात. ते मोसराळ्यांक तशें मोसोर पावंक सोडा, पण महिमा ताका दिया, वाकाडणी ताजी करा. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, जायत्यांक तुमकां शांती ना. कित्याक शांती ना? तुमी ताका महिमा दिनात. लुकास वांजेला वचो 2:14. लूक चॅप्टर 2:14. कित्याक मनशाक शांती ना? कोणाक शांती मेळटा, कोणाक शांती मेळना? आयका, महिमा देवाक कोण अति देवाक उन्नती महिमा दिता? महिमा देवाक अति उन्नती असल्या देवाक कोण महिमा दिता? आणि शांती देवाक मानवल्या त्या तसल्याक मनशांक संवसारी. मेळटा शांती या संवसारी. देखून 21 वर्सां जावन म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना. कित्याक येसुवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, येसुवा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ, येसुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, येसुवा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. 21 वर्सां जावन म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना. निमाणो श्वास पर्यंत हांव वगडायना, भिये नाकात. कित्याक खंयसर जेजू आसा थंयसर शांती आसा, खंयसर जेजू आसा थंयसर मोग आसा, खंयसर जेजू आसा थंयसर उजवाड आसा, खंयसर जेजू आसा थंय दया माया काकलूत आसा, खंयसर जेजू आसा थंयसर सकत आसा, खंयसर जेजू आसा थंयसर कृपा आसा, खंयसर जेजू आसा थंयसर सर्गींचे राज आसा. जाय जाल्यार जेजू घट्ट धरा आनी मनशांक सोडा. हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें, मगदलेन मेरी येता येता जेजूक सोदून येता, पोंडांत सोदून येता, थंय ना, थंय ना. कितें म्हणटा? म्हज्या सोम्या कोणे वेला, काण वेला. आतां तुमच्या जिवितांत तुमचो सोमी ना जाल्यार इसारा, म्हज्या सोम्या कोणे काण वेला? म्हज्या बिझनेसान गी, म्हज्या सोम्या कोणे काण वेला? म्हज्या फॅशनान गी, म्हज्या सोम्या कोणे काण वेला? म्हज्या खाणा जेवणान गी, म्हज्या सोम्या कोणे खाण वेला? म्हज्या बायलेन या गोवान या म्हज्या गर्लफ्रेंडान या बॉयफ्रेंडान गी, म्हज्या सोम्याक म्हज्या कोणे काण वेला? म्हज्या इश्टांनी गी, म्हज्या पार्टीन या म्हज्या खेळान गी. आज जायतो लोक तांणी सोम्या सोम्या तांचो एकवट होगडायला. देखून आज ते कितें जाल्यात? अस्कत जाल्यात. देखून एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 16 सांगता, सोम्या सोम्या रावोन तुमी बोलवोन जाया. एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 16 आनी 16. Ephesians chapter 6:10. निमाणे एक उतर, निमाणी कसं उतार? सोम्या सोमे रावून तुम्ही बळवून जायचंय. ऐका न्ही, सोम्या सोम्या रावल्लो बोलवण जाता, सोम्या सोम्या रावल्लो जैतेवण जाता, सोम्या सोम्या रावल्लो नितळ जाता, सोम्या सोम्या रावल्लो पर्स जळटा. सोम्या सोम्या रावा. दुसरे आसोन दित या वचोन दित. केदाळ येयल्ले ते अर्ध्या वाटेर, केदाळ वेतात आनी अर्ध्या वाटेर. पूण सदां काळ आसचो कोण? सदां काळ तुजे संग आसचो कोण? एक सुर्रो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका. सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात, ताच्या हातांत आसतना कसलेच. म्हणटात कितें आसत मानिनात? म्हणटात आयकता देवाची उतर समजा सारकें हांव दिताना, कित्याक आनी की सत मानिनात? सोम्या सोम्या रावून बळवून जाया. आनी कोण सोम्या सोम्या रावला तो जैतेवंत जातलो, सोम्या सोम्या रावलो बळवंत जातलो, सोम्या सोम्या कोण रावला तो जियेतलो. देखून कालचे दिसा सांगलें, जुवांच्या वांजेलांत 14 John 14:19. हांव जियेता म्हणल्यार ती सिडी आसा, कंतार रोपर आसा. कंतार आयका आयका, ती कंतार आयकून आयकून कितल्या जाणांक धैर्य मेळ्ळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसा तूं म्हज्या पांयां तळा, बरोसो जाणला. पूण सोम्या तूंच म्हाका पाव. जिनेच्या पयनार हांव एक सुरू आसतना ताजो सांगात हर एक त्या तूं आसा. आयका. आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना, संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां, हांव जियेतां तुमचे सय वयतर, देखून तुम्ही जियेतल्यात. संवसारांत कोण जियेता न्ही जाय की कोणा सोमी जियेता तो मात्र ह्या संवसारांत जियोंक शकता. देखून भावां भयणीनो, तुका जिवीत जाय जेजू तें ते मात्र संपूर्ण तरान मेळटा. जुवां सोमांजे लावस वर्दा आनी वळदा. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, परिपूर्ण तरेचें जिवीत दिवंक. John 10:10. कोणाक जिवीत जाय तें जेजू तें मात्र, आनी खंयसरी न्हय, कोणातय न्हय. आयका, सोर येता फकत सोर येतात, जायते लोक येतात संवसारांत. हांव सांगता म्हजें एक सोर येता सोरूंक, लुटूंक, विबाड करूंक.
जिविशी मारूंक आणि जिविशी विबाड मारूंक आनी करूंक विबाड करूंक हांव आयलां तांकां हांव आयलां जिवीत तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या मापान ते बरोवन मेळो ओमतो जमापान ते मेळो म्हणून तेंचो जिवीत तुका आनी म्हाका जेजू ते आसा बसयलां मेळटलें आनी खंडीत जावन जेजूक तुमी पयलो स्थान मान दिवन सगळ्या काळजान म्हणून सत्यनात्म्यान ताचो मोग केला तर भरोन भरोन ते तुमचे थंय ओमततलें हें सबाग तुका आनी म्हाका हांगासले हर एकल्याक देव दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. भक्ती समर्पित आम्ही काणिक मोगाची काणिक संगी भेटेत आमची ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोळी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिक आमची मोगा स्वरूप कसा तुका भेटोवची सर्वेच्या वेगळ्याने मर्जीनी आमची कृपानी जीएमच्या जिनी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा स्वरूप कसा तुका भेटोवची सर्वेच्या वेगळ्याने मर्जीनी आमची कृपानी जीएमच्या जिनी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या आणि पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वस्पोर मानून घेऊन सर्गींच्या बोमोगळा बापा सगळ्या काळजान मोनान सक्तीन आनी आत्म्यान तुका नांव वाडूंक तुका वाखाणूंक तुका महिमा दिवंक तूं आमकां शिकयताय तर तुज्या पुता ते आमकां जिवीत मेळना तें बरोवन ओमतोच्या मापान जोडूंक आमचो भाव वाडटा ताचे तुवें घट कर आनी ताका सत्मानलेल्या वरवीं जें कितें तुवें आमकां बसलां तें हांगासल्या हर एकल्याक तूं फावो कर हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया वर्यशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारणे सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदर तांणी कूड घेतल्यान तो मौन जालो आमचे खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जेत व्हरून पुणा जिवन पोंगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परज तुका झडोवन घेतली देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय सर्गे तुका जय जय सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान ससूंक बेजादीन ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पूंची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेत मनशा पासत त्या वारावतलें हें तुमी म्हज्या उडासा करात.
भावार्थ सगट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटा तुझ्या बापा आजच्या मरणा स्वतःच्या पुन्हा जेवण पुन्हा आम्ही भक्ती उडास करता व जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आम्ही समर्पित तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केला देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुणान रगत चलतेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता सरस प्रक्के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता स्वामी सोडवंदार मोळकाल्या सर भावार्थ्या सवय आमचो भावार्थ घट कर तीर कर तांच्या एक वटान सदांच आम्ही जियेशें कर त्या सदैविक प्रिती मोगांत आम्ही सदांच वाडाशें कर पुनर्जीवन पुन्हा बरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तू काकळूत कर तांकां तुझ्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळीत मुखामळ पळोवंक तू फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच्या संगाती भगवान धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तू आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या शिकलेल्या शिकता तशेंच आमची पातकां मागोस आनी आमकां तूं तळ्यात पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नादार मरणांतले सर कोड्यापणांतली काळोखांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले सर माटमंत्राच्या सक्त्यांतली सर ताच्या रागांतली हग्यांतली मसरांतली आनी सर ताच्या परिकपणाच्या भोगनांतली नाम बोक्सांतली आमकां तूं सदांच निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय तशें सोसणी काय आनी तशें खुशाल काय सदांच तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबीच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा प्रमाण तिका आनी हांगा आसल्या आमकां तुझ्या एकवटांत तूं दवर तुजे तायन राजवर्सले ताय ससनाच्या ससनाक जेजू क्रिस्ताची जी शांती समाधान संतोष सदांच तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाची शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिलये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाची शिलये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या सट्टेन कास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी सोम्या तुमच्या पुत्रांचे म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरां म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमीन
सदां खाल आमचे समेत जीवनचे जेजू अर्गान देवियान मनी अर्गान तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू होसाना तुका सुम्या जेजू वाकणी तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू नमस्कार तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 हालेलुया